हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडत. गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा. हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम बुलेटिनान तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज दिसभरांत आमच्या रिपोर्टर्सांनी खंयच्यो खंयच्यो बातम्यो धाडल्यात आनी आमचे सब एडिटर्स एंकर्सांनी त्यो कशे तरेन तयार केल्यात त्यो आमी पळोवया. सगळ्यांत पयलीं आमी वचुया आमचो डेस्क इंचार्ज सुशांत गावस हाजे कडेन. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात आयज आपान पत्रकार परिशद घेतली आणि तांच्यांनी एक गंभीर आरोप केलो तो म्हटल्यार हातून खंय सरकारी मंत्र्यांचोय आस्पाव आसा आणि ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी करपाची मागणी तांणी केल्या. ह्या प्रकरणात न्यायालयीन चवकशी जावची अशें तांचें म्हणणें आसा. दुसरी एक म्हत्वाची अपडेट येता ती म्हटल्यार भंडारी समाजाचें राजकारण फाटल्या दिसांनी तुमकां खबर आसतलें. फाटले कितलेशीच दीस जाले भंडारी समाजा भितर दुफळी जाला आनी कालच त्यांची एक नवी समिती इलेक्ट जाल्ली. ही समिती पुरायपणान बेकायदेशीर आशिल्ल्याचो आरोप आहा तो आदोगाद अनीश बकाल हांणी केल्लो आसा. जो भंडारी समाजाच्या नवे समितीचो अध्यक्ष आहा ताणें खंय जिल्लो निबंधकाचेर एक कागाळ केल्ली. खंय जिल्लो निबंधक बायश म्हणून जी एक याचिका दाखल केल्ली ती याचिका आतां 10 नोव्हेंबरा उपरांत उच्च न्यायालयात सुनावणेक येतली आणि तेन्नाच एक कितें तो स्टँड क्लियर जातलो. सविस्तर दोनूय बातम्यो तुमकां 7च्या बुलेटिनांत पळोवपाक मेळटल्यो. सुशांतान सांगिल्ल्यो म्हत्वाच्यो अपडेट्स मुजरत 7 वरांचेर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांक पळोवया. फुडें आमी वचुया आमचो न्यूज एंकर गौरीशा कडेन. कॅश फॉर जॉब ह्या प्रकरणात जी पुजा नायक आशिल्ली तिची पुलीस रिमांड जो आसा तो सोंपलो. त्या उपरांत आतां ताका दिवचल पुलिसेंनी आतां न्यायालयान तिका आतां न्यायालयान कोठडी फार्मायल्ली आसा. हेच्या पयलीं दिवचल न्यायालयान तिका 5 दिसाची पुलीस बंदखण फर्मायल्ली. ती सोंपिल्ल्यान तिका आतां ही न्यायालयान कोठडी फार्मायल्ली आसा. आनी काल जिका अटक केल्ली दिपश्री गावस हिका 2 दिसाची पुलीस बंदखण फार्मायल्या. त्याच बरोबर सागर नायक हो जो ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणांत आशिल्लो तेणी सावर्डेच्या विठू विर्नोडकर हाका 10 लाखांची टोपी घातलेली सरकारी नोकरी खातीर. ताका लेगीत आयज अटक केलेली आसा अश्यो ही बातमी आसा. आनीक एक म्हत्वाची अपडेट म्हणजे हालीसराक बिबट्याचो संचार वाडिल्लो आसा. मालपण सत्तरी वाठारांत बिबटो भोंवतना CCTV कॅमेरात थंय कैद जाल्लो आसा. तांणी कांय पाळीव कुत्र्याचेर लेगीत हल्लो केल्लो आसा. तेन्ना थंय आनीक ताणें कोणाचेर हल्लो करचो न्हय हाचे पयलीं रान खात्यान हाची दखल घेवन सांपळो रचून ताका धरचो अशी थळाव्याची मागणी आसा. फुडें आमी वचुया आमचे सब एडिटर ऐश्वर्या कडेन. केशी ते मडगांव मार्गार बशीचो उणाव आशिल्ल्यान थळाव्यांक तशेंच पर्यटकांक बरेच त्रास जाता. ताका लागून सगळ्यांकच टॅक्सी वा पायलट करून वचप परवडना. ताका लागून ह्या मार्गार बशी जाता तितले बेगीन बशी सुरू करच्यो अश्यो थळाव्यांनी तशेंच सरपंच डिक्सन वाझ हांणी मागणी केल्या. दुसरी म्हत्वाची बातमी म्हळ्यार बेकायदेशीर रितीन बांदिल्ल्या घरांक ह्यान फुडें लायट आनी उदकाचें कनेक्शन दिवप बंद करतले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. तशेंच उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशा प्रमाण आमी कारवाय करतले अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें आसा. ह्यो दोनूय सविस्तर बातमी तुमकां 7च्या बुलेटिनांत पळोवंक मेळटल्यो. केशी ते मडगांव वचपी रस्त्याचेर बशींचो उणाव आशिल्ल्यान थळाव्यांचे बरेच हाल जाल्ले आसात. कांय जाणांक पायलट करून वचचें पडटा. सगळ्यांकूच तें परवडना तेन्ना बेगोबेग थंय बंदोबस्त करचो बशींचो अशी थळाव्याची मागणी आसा. फुडें आमी वचुया आमचे न्यूज एंकर संजना कडेन. ताजे कडेन खंयची अपडेट आसा ती पळोवया. कोयरांची समस्या ही सोंपना. दर दिसा म्हणजे आमी गोंयांत खंयूय वचत जाल्यार रस्ते देगेर हे कोयर आमकां दिश्टी पडटातूच. ताचेर आयज मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी खंत उक्तायला.
कोयराचें योग्य तरेन वेवस्थापन करपा खातीर राज्य सरकार यत्न करीत आसा. वर्साक 300 कोटी कोयराच्या वेवस्थापना खातीर राज्य सरकार खर्च करता. तरी लेगीत कोयर लोक रस्त्याक देगेक उडयल्ल्यान मुख्यमंत्री आयज तिडकले. ताणें म्हणलें की पंचायती कडल्यान ही जी निधी दिता तेजो वेवस्थापना खातीर योग्य वापर जायना आनी सरपंचांक तशेंच सचिवांक अक्कल आनी इच्छाशक्ती आसप गरजेचें. कारण ही जी निधी दिता ती योग्य तरेन वापर करचो आनी ह्यान फुडें रस्त्यांचेर तशेंच नाल्याचेर रस्त्या कुशीक आपल्याक कोयर दिसपाक जायना अशी शिटकावणी मुख्यमंत्री डॉक्टर सावंत हांणी दिल्ली आसा. ही जी सविस्तर बातमी आहा ती साताच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवची. आतां ज्यो सब एडिटर्स आनी एंकर्सांनी तुमकां अपडेट्स दिल्ल्यो आसा ह्यो थोड्योच आसा. आनीकूय बातम्यो येत आसा ज्यो विस्तारान आमी तुमकां 7 वरांचेर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक दाखयतली. तेच प्रमाण 8:30 वरांचेर टॉप 25 लायव्ह पळोवपाक विसरूं नाकात. कॅमेरामॅन हर्ष सयत हांव समिधा कुंकळकार. हें बुलेटीन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडत. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वत्याचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा. तर ते सगळे जमिल्ले आसा. ह्याचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या वेसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही.